राजन भाईचो प्रवेश जाल्लो आसा MG पक्षान आमच्या. फॉर्माचेर तेंचे सायनिंग करून तेंचो प्रवेश MG पार्टीन आमी आतां घेता. रेपसीर ह्या पद्धतीत त्यांची प्रवेश जाल्लो आसा. थँक्यू म्हाका सगळ्यांकडे. आता आम्ही श्री धवळीकर साहेबांक बुके दिवन त्यांचे स्वागत करता. मागता की तेंच्यांनी बुके दिवन त्यांचे स्वागत करपाचे. प्रोग्रामाक लेट न करता सगळ्यांचे स्वागत करून घेवपाचे. आता मातसो लेट झाला तो खरो आसा, पण देर आय पण आम्ही दुरुस्त दिल्ले आसा. आता आम्ही मागता की दयानंद मांद्रेकर ज्यांच्यानी आपले मनोगत व्यक्त करपाचे आपले 2 शब्दांत. श्री मधु पालयेकर हांकां विनंती करता कृपया व्यासपीठाचेर येवन विराजीत जावचे. आदरणीय ढवळीकर सर, पेडणे मतदारसंघाचे मोगोचे संभाव्य उमेदवार श्री राजन कोरगांवकर आणि मोगो पक्षाच्या सिंह सिंगिणी म्हजो नमस्कार. भावानू भयणानू, आज तुमचो उमेदीचो दीस. जो कोरगांवचो एक सुपुत्र गेले कित्येक दीस समाजकार्य करतालो, राजकारणात आपले नशीब अजमायतालो असो भुरगो आमचो पेडण्याचो भूमिपुत्र श्री राजन कोरगांवकर हाणे आज मोगो पक्षान रीतसर अर्ज केला, प्रवेश केला. माझी छाती अभिमानान भरून येता. माझ्या समोर काही ज्येष्ठ नागरिक बसलेले असतात. ह्याच नागरिकांनी भाऊसाहेबाच्या खांद्याक खांदो लावन या मोगो पक्षाची स्थापना केली. आम्ही त्यांना जन्मकूय येऊन नसले दिसता. 1961 मोगो पक्ष गोवा राज्य स्वतंत्र झाले. 1962 मोगो पक्षाची स्थापना झाली. 1963 पहिली सार्वत्रिक निवडणूक झाली आणि ह्या सार्वत्रिक निवडणुकीत भाऊसाहेबांच्या नेतृत्वाखाली मोगो पक्षात भरघोस यश लाभले आणि या मोगो पक्षात 17 वर्सां रामाचे राज्य केले. तुमका याद येतले ते दीस. विकास कितें हे भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां दाखोवन दिले. याद करात तो काळ. पोर्तुगीजांच्या तावडींतल्यान आमचो गोवा
आणि जेन्ना गोवा मुक्त जाल्लो तेन्ना दारिद्र्य गोंयच्या घराघरांनी पांचवेक पुजलेले. लोक अतिशय गरीब असले. कोणाक काम धंदो नसलो, नोकरी नसली, शिक्षण नसले, कसली आरोग्य विषयक सोय नसली, गावांनी रस्ते नसले, लाईट नसले, उदीक नसले. अशा वेळार भाऊसाहेबान सुत्रां हाती घेतली. भाऊसाहेब मुख्यमंत्री झाले आणि गोंयकारांक दाखोवन दिले सर्वांगीण विकास कसो आसता तो. भाऊसाहेबान शिक्षणापासून सुरुवात केली. गावागावांनी रस्ते बांधले, लाईट आणली, उदक आणले, कारखाने सुरू केले, सगळ्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्यो आणि 17 वर्सांचो काळ सगळ्यांक सुख समृद्धीचो काळ जालो. आज कोण तरी खंयच्या तरी रस्त्याचेर धाकटोसो पूल बांदतात, देवळा भोवती टायल्स घालतात, बारीक बारीक कामां करतात आणि व्हडल्यो विकासाच्यो खबरी सांगतात. भावानू, खंय तरी टायल्स घातले, रस्ते सारखे केले, हेका विकास म्हणना. फाटली 10 वर्सां पळयात कितें चल्लां गोंयांत ते. आमचे सगळे भुरगे शिकून सवरून बेकार आसात. 2017 जेन्ना निवडणुकी जाली, पर्रीकारान सांगलें आपूण तुमकां 50,000 नोकऱ्यो दिता. खंय आसात त्यो? त्याच्या उपरांत हालीं 6 म्हयन्या पयलीं, 8 म्हयन्या पयलीं गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें डिक्लेअर केलें की हांव तुमकां येणाऱ्या 6 म्हयन्याच्या काळात 10,000 नोकऱ्यो दिता. आणि आमचो मांद्रेचो तडफदार उमेदवार जीत भाईन बीजेपीक सरळ आवाहन केलें, तुम्ही नोव्हेंबराची 30 तारीख येईपर्यंत 10,000 नोकऱ्यो दियात. हांव राजकारणाचेर फाटी सरता आणि मांद्रे मतदारसंघात बीजेपीक सपोर्ट करता. काय आसात नोकऱ्यो? आज जानेवारी येयलो, काय नोकऱ्यो भुरग्यांक दिल्यात कश्यो निकते घेवन. प्रत्येक खात्यान लाखांनी पैसे घेवन ह्यो नोकऱ्यो ह्या सरकारान विकलेले आसात. ह्या फटींग सरकाराक, ह्या बेईमान सरकाराक, भ्रष्ट सरकाराक उलथून पाडूंक जाय. आणि ह्या सरकाराक उलथून पाडटलो जाल्यार मोगो पक्षाचीच आवश्यकता आसा. आयज गोंयांत नवी सकाळ येवपाची आसा. आज तृणमूल काँग्रेस, एमजीपी एकठांय येयला, आनीकूय कांय पक्ष एकठांय जावपाचे आसात. म्हाका अभिमानान सांगोचें दिसता, अभिमान दिसता आमच्या राजन कोरगांवकराचो. आयज तेणी एमजी पक्षांत प्रवेश केला. तेणी घेतलेलो जीवनांतलो एक बरोबर निर्णय आणि बरो निर्णय. येत्या त्या दिसांनी आमच्या राजनाक तुमकां सगळ्यांक आमदार म्हणून पळोवंक मेळटलो आमच्या ढवळीकर सरांच्या नेतृत्वाखाली. देव बरें करूं. थँक्यू सर, तुम्ही आपले मनोगत व्यक्त केल्याबद्दल. त्याचबरोबर आज राजन पेडणेकर जे आसा ते सुद्धा राजनच आसा. तेंचो सुद्धा ते प्रवेश करता, टॅक्सी असोसिएशनचे मेंबर आसा आणि त्याची सगळी टीम ती आज प्रवेश करता. म्हणून तांकांय सरा कडेन मागता की तेंच्यांनी सुद्धा तांकां प्रवेश करून घेवपाचो. आयज आपले मनोगत मांडताना तेंच्यांनी सांगितले बीजेपीची वाटचाल कशी झाली, कशी कितें चल्ले. तेंचो एक विचार आसा, सबका साथ, सबका विश्वास आणि सबका विश्वासघात. त्याच्या वरसून दिसून आयले आता आमकां. आता चड टायम न घेता आमी मागता की उमेश गाड जे मेंबर आसा केंद्रीयचे, तेंच्यांनी आपले दोन सुत्रां सांगपाची आणि आपले मनोगत व्यक्त करपाचे. आदरणीय व्यासपीठ, माझ्या पक्षाचे नेते माननीय ढवळीकर, व्यासपीठावर बसले सगळे मान्यवर, माझे पत्रकार मित्र, असू माझा आवाज मोठा वास्तविक या कार्यक्रमामध्ये आजचा दिवस जो आहे तो महत्त्वाचा, माझ्या दृष्टीने तर अत्यंत महत्त्वाचा होता. आणि या व्यासपीठावर ताईसाहेबांचा फोटो या ठिकाणी हवा होता. आज ताईसाहेबांची जयंती आहे आणि माझ्यासारखा सामान्य माणूस हा जो या व्यासपीठावर उभा आहे, हा ताईसाहेबांनी हाताला धरून पुढे आणला म्हणून उभा आहे.
मी क्षमा मागतो आपल्या सर्वांची की ती व्यवस्था इथे झाली नाही. ताईंची क्षमा मागतो. आज त्यांची जयंती आहे. त्या जयंती दिनी मी त्यांना विनम्र अभिवादन करतो. मित्रांनो, बऱ्याच वर्षाने मी व्यासपीठावर दिसतोय. गेली 2007 पासून मी व्यासपीठावर तसा चढलो नव्हतो. 17च्या निवडणुकीमध्ये होतो, कारण माझ्या पक्षाचा उमेदवार होता. माझ्या पक्षाचा जोवर उमेदवार नसतो त्यावेळी मी व्यासपीठावर प्रचाराच्या सभेला कुठेच चढत नव्हतो. परंतु दुर्दैव असं आहे आणि काही पक्षाच्या नेत्यांना माहीत असायला पाहिजे म्हणून सांगतो, 2007 ते आतापर्यंत ह्या मतदारसंघातील लोकांनी मोगो पक्षाला कधीच नाकारलं नव्हतं. ज्या वेळी पक्ष या ठिकाणी निवडणुका झाला, जो उमेदवार निवडून आला तो केवळ आणि केवळ मोगो पक्षाच्या मतदारांनी दिलेल्या कौलामध्ये निवडून आलेला आहे. हे कोणी विसरता कामा नये. 2017 ज्यावेळी आमची युती झाली राजेंद्र आर्लेकर यांच्याबरोबर, 10 दिवस पर्यंत शेवटच्या त्यावेळेची भारतीय जनता पक्ष कार्यकारिणी या ठिकाणी विठू मोरजकरांची मीटिंग घेतली आणि आम्ही राजन आर्लेकरांना सहकार्य करणार नाही म्हणून सांगितलं होतं. आणि 10 दिवस राहिलेले होते आणि त्यावेळी ते लोक या ठिकाणी उपस्थित झाले होते. 10 दिवसात काही त्यांनी एवढे मतदार मिळवले नव्हते. त्यावेळी विजय झालेला होता. त्यांच्याबरोबर काम करत होते ते महाराष्ट्रवादी गोमंत पक्षाचे कार्यकर्ते त्यांना काम करत होते. गेल्या वेळी मोगो पक्षाने राजेंद्र आर्लेकरांनी जे काही वातावरण या ठिकाणी तयार केलं होतं त्याला जनता कंटाळली होती. म्हणून त्यासाठी आम्ही पोटतिडकीने संपूर्ण मतदारसंघ पिंजून काढला होता. आणि त्यावेळी मोगो पक्षाचाच उमेदवार कुणीही असला असता त्यावेळी राजन कोरगावकर आमच्याबरोबर आले असतात, तेही आमदार झाले असते. उमेश घाट त्यावेळी राहिला असता, तोही निवडून आला असता. त्यावेळी मतदारसंघाची स्थिती बघून कोणी प्रवेश केला म्हणून त्याचा तो मतदारसंघ त्या झाला नव्हता. मित्रांनो, या ठिकाणी पक्षाच्या नेतृत्वाला मला एक विनंती करायची आहे की ज्या वेळी आम्ही या ठिकाणी प्रवेश देतो, अनेक लोक आमच्यामध्ये येतात, चांगलं ताक घुसळतात आणि लोणी खातात आणि चालत राहतात. आणि त्यामुळे ताक सुद्धा थंड होतात आहे. आमचं तोंड भाजून पोळून झालेलं आहे, ताकाने, दुधाने नव्हे. यावेळी मला विनंती आहे तुम्हाला सर्व पक्षाच्या नेतृत्वाला, या सर्व उमेदवारांना, महेश साटेकर आमचे निष्ठावंत आहेत, मी त्यांच्याबद्दल काही बोलत नाही, परंतु जे उमेदवार तुम्ही उमेदवारी देणार आहात त्यांना बोडगेश्वराच्या मंदिरामध्ये न्या, तिथे शपथ घ्या. मी असणार तिथे सांगणं द्यायला. आणि बोडगेश्वर हा एकमेव दिवस आहे, त्याच्या हातामध्ये दंड आहे, न्यायाचा दंड आहे, शिक्षेचा दंड आहे. आणि तो दंड केल्याशिवाय राहणार नाही. गोमंतकीय जनतेला पाहिलेलं आहे, ज्यांनी खोटेपणा राजकारणामध्ये सुद्धा केलेला आहे, बोडगेश्वराकडे खोटे बोललेले आहेत, त्यांनी शिक्षा केलेली आहे. भगवती देवी शिक्षा करणार नाही, ती माता आहे. आई सगळे अपराध मुलांचे पोटीशी घालतात. आपण कुठेतरी प्रवासाला गेलो की महालक्ष्मीचं दर्शन घेतल्याशिवाय घरी येत नाही. त्याचं कारण काय? आई आहे. कुठेतरी चूक झालं तर तिने मला क्षमा करावी म्हणून आपण येतो की नाही महालक्ष्मीला जाऊन. त्यामुळे भगवतीला मी नमन करावं, भगवतीकडे त्यांनी शपथ घ्यावी असं वाटत नाही. परंतु माझी विनंती आहे की सर्वांना बोडगेश्वराकडे न्या आणि तिथे तो न्याय होईल. जरी तर उद्या राजन कोरगावकर, माफ करा मला, तुमच्याबद्दल मी अविश्वास दाखवतो असं नाही, परंतु आजवर मी बघतोय कितीतरी वर्ष मी राजकारणामध्ये काम करतोय पक्षामध्ये ताई साहेबांपासून, परंतु आमच्या पक्षाने निवडून आलेल्या आमदारावर आजवर सरकारे उभे झालेले आहेत, आजवर आमदार झालेले आहेत आणि उमेदवार सुद्धा तयार केले आहेत. आता आमच्या उमेदवारांची सुद्धा तुम्हाला आवश्यकता वाटते, आमदारांची वाटली ती वागली, उमेदवार सुद्धा आमचे घेऊन जातात, हरकत नाही. पण आता तुम्ही सगळा बोडगेश्वर न्याय देईल आणि बोडगेश्वरच कशाला म्हणतो, त्यांनी न्याय दिलेला आहे. मित्रांनो, या ठिकाणी बरेच उमेदवार येतील, बरेच लोक आहेत आणि या ठिकाणी आपला मोगो पक्षाला आज खूप महत्वाची भूमिका करायची आहे. त्या ठिकाणी जे लोक आहेत, मला वाटतं एक प्रवेश सभा आपण बघितली, माझ्या मीडियाच्या मित्रांना सांगतो, तुम्ही एक प्रवेश सभा बघितलेली आहे. त्या प्रवेश सभेमध्ये प्रचंड गर्दी होती. कुठली गर्दी आहे सगळ्यांना माहीत आहे. परंतु त्या अगोदर एक मीटिंग या ठिकाणी झालेली होती. मी त्याही मीटिंगला नव्हतो. ती मीटिंग राजन कोरगावकर होती. त्या ठिकाणी पक्ष नव्हता, पेडणेकर होता. त्या सभेला यापेक्षा दुप्पट गर्दी होती, बरोबर की नाही? या सभेला लोक आहेत त्यापेक्षा दुप्पट की तिप्पट गर्दी होती. ते लोक पेडणेकर होते. तोच पेडणेकर बाणा यापुढे निवडणुकीमध्ये आपण ठेवणार आहोत. यापुढे उमेदवार आमचा निवडून येणार आहे, परंतु आपण सिंहासारखे, आपली निशाणी सिंह आहे, सिंहासारखे शूर राहूया आणि या ठिकाणी काम करताना यापुढे आपल्या सर्वांच्या सहकार्यानं हा आमचा पक्ष पुन्हा एकदा या मतदारसंघात विजयी होणार, एवढं मी आपल्या सर्वांना धन्यवाद करतो. जय हिंद, जय गोमंत.
धन्यवाद साहेब, तुम्ही आपले मनोगत व्यक्त केल्याबद्दल. जेव्हा जेव्हा फाटली याद येता तेव्हा तेव्हा फाटलो इतिहास आमकां याद करचो पडटा. 20 डिसेंबर 1963 साली सगळ्यात पयलो झेंडो फडकयल्लो तो आमचे एमजीचे आमचे भाऊसाहेब बांदोडकर साहेबांचो. तर थंयसूनचे एमजी आमी सगळे आमच्या रक्तान म्हणटा तशें एमजीच आमची भरलेली आहा थंयसून. आतां चड टायम न घेता आमी जे आमचे कोरगांवचे एक्स पंच मेंबर श्री सुदीप कोरगांवकर हांकां आमंत्रीत करता की तेंच्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करपाचें आहा. श्री भगवतीक वंदन करता. तसेच आपले गोव्याचे भाग्यविधाते भाऊसाहेब बांदोडकर आणि त्यांची कन्या शशिकलाताई काकोडकर यांच्या स्मृतीस अभिवादन करून मी आजच्या कार्यक्रमास सुरुवात करतो. पहिल्या प्रथम सेंट्रल कमिटीच्या वतीन इथे उपस्थित असलेले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे कार्यकर्ते आणि बंधू भगिनींनी अभिनंदन करता. तसेच आज जो राजन कोरगावकर यांनी प्रवेश केला त्यांचंही पण अभिनंदन करता. कारण पेडणे मतदारसंघात महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे कार्यकर्ते मतदार पूर्वीपासून आजपर्यंत असत तसेच असत. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान हय मागच्या 1 वर्षा पहिली उमेदवारी जाहीर केली आणि तो उमेदवार ह्या पक्षातून त्या पक्षात केलो. महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाचो विश्वासघात केलो. माझो मित्र परशुराम कोटकर म्हाका नेहमी म्हणटा की विश्वासघातकी मित्रापेक्षा शत्रू परवाडलो. अशा या विश्वासघातकी उमेदवारांच्या बदली आज आमचो नवीन उमेदवार राजन कोरगांवकर आमकां मेळलेलो आसा. तांकां विनंती करता महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या वतीन खंबीर राव, कुठलोही विश्वासघात न करता हे तुझो विजय ह्यो निश्चित आसा. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष ह्या गोंयांतल्या मातींतलो पक्ष आसा. आजपर्यंत जेव्हा गोवा स्वतंत्र जावन पयलो भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री जालो तेन्ना प्रत्येक विधानसभेत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो आमदार आसा ह्या लक्षात ठेवा. तुम्ही जाणा आसतले की निरनिराळी आमिशां दाखयलेली आणि कालचो आमचो उमेदवार जो होतो तो सांगूंक लागलो की तृणमूल वांगडा युती केली म्हणून आम्ही त्या पक्षात गेलो. पण जवळजवळ युती जावच्या पयलीं जवळजवळ 6 महिने ह्या उमेदवाराच्यो वाटाघाटी भाजपा वांगडा चालू आसल्यो. तर असो तुम्ही सगळ्यांनी आपापले मतभेद बाजूक ठेवून एक दिलाने एकजुटीन आम्ही महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या कामाक सुरुवात करूया. सगळ्यांनी तत्पर रावन आमचो राजन कोरगांवकराक निवडून हाडूया. धन्यवाद. धन्यवाद साहेब. जेव्हा जेव्हा शिव 4 पावला फाटी घेता म्हणजे काहीतरी लढायची तयारी करता. 4 पावला म्हणजे 4 फूट फाटी येता. तितके 4 पटीने उडकी लांब मारता म्हणजे 4000 इंटू तुम्ही कॅल्क्युलेट करा 12,000 म्हणजे 16,000 म्हणून आमच्या कब्जात असतली. हे 100% सुदीप म्हणटा दिसून येता. आमकां येवपाची आमकां गरज ना. सगळे आमचे लेवल सगळे फळी म्हणटा तशें तयार आसात. मिशन फॉर लोकलची एक लेवल आशिल्ली आता एमजीची एक लेवल आमच्या बरोबर आसा आणि आमचे जुने सगळे कार्यकर्ते भाजपचे सुद्धा ते आमच्या बरोबर आसा. म्हणून त्या ह्या गोष्टी वचून दिसून येता की आम्ही 16,000च्या वयर मतां लागीं करता अशें दिसून येता. चड टायम नाही घेता आता मागता पोरसखेड्याचे आमचे पंच श्री राकेश्वर यांच्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करपाचे. देवी भगवती आणि रवळनाथ आणि सगळे पंचायतन देवाक नमस्कार करता. आयच्या ह्या नवो पक्ष
आणि आमचे उमेदवार आमचे लाडके नेते राजनभाई कोरगावकर यांच्या प्रवेशाच्या या मेळाव्यात उपस्थित गोवा राज्याचे माजी उपमुख्यमंत्री तथा आमदार सुदीनभाई ढवळीकर, आमचे कॅन्डिडेट आसात ते राजनभाई, आता नुकतं यांचा प्रवेश झालेलो असा, तसेच मांद्र्याचे उमेदवार आमचे मित्र जी दारोडकर, बाकी सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे मित्र रंगनाथ कलशावकर, बाकी सगळे व्यासपीठ सरपंच पंच मोठ्या संख्येने उपस्थित असलेले सगळे हितचिंतक बंधू भगिनी, खरी जायच उमेद जाता की शूर आम्ही सरदार आम्हाला काय कुणाची भीती. ह्या आज कवितेची आठवण जाता की आम्ही आज सगळे जे वातावरण असा ते मगोमय केलेले असा. लोकांचे अफवा हे खूप असतात, युती झाली काय झाला या निमित असता, करता करविता तो असा. आज आम्ही सगळी पुराय टीम म्हणतात तशी बरो आमका सहकार्य असा आणि आमचे जे पाठीराखे असतात हे सुद्धा येवपाचे असत. कोणी काय घेवपाची गरज ना. ज्या टायमाक आम्ही सुधीर साहेबांची भेट घेतली त्यांच्याकडसून एक इशुरन्स मिळाला, तुम्ही काय घेवपाची गरज ना, आपण सगळे मतदारसंघ पिजून काढतलो आणि तुमच्या साह्यान जिता सुद्धा घेऊन आम्ही पुऱ्या या मतदारसंघात तुमचो विजय निश्चित असा. स्थानिक याचो अर्थ लक्षात दवरा, कारण राजनभाई कोरगावकर यांचो आमचो परिचय हो फक्त एका वर्षाचो, पण एक म्हण असा की काय होता तू आणि काय झाला तू. कित्याक कारण एक मनमेळावू व्यक्तिमत्व, शिक्षण हे त्यांचा हय झाला आणि कामानिमित्त जसो आमचो भाव जावं आमचो कोण शेजारी कामाक असतात पण गणपतीक ते आपल्या चौथीक घरा येतात, तसेच ते कामानिमित्त बाहेर असले. आज त्यांची उलटसुलट चर्चा की ते मडगाव, पण सुपुत्र ह्या कोरगाव गावचे हे तुम्ही विसरता कामा नये. आणि विरोधकांनी अफवा जायती केली अफवा की ते भायले ते हसरले ना, आम्ही जायचे सुद्धा प्रयत्न केले पण प्रयत्नाला यश मिळाला. झाले गेले गंगेत मिळे, झालेले सगळे देव बरे खातीर करता आणि आम्ही एकमेव जो निर्णय घेतलो तो मगो पक्षात आम्ही प्रवेश करूया म्हणून ह्याच वरात आमची मिटिंग जातली. सगळ्यांना आम्ही सहकार्य घेतले, कारण हेवे दावे असतात हे आहेत आम्ही फाटीक दवरूया. एकच आम्ही चित्र उभे करूया की राजन कोरगावकर, तुमका ते लागना लक्षात दवरा की राजन कोरगावकर. थोडे लोकांचे खूप प्रश्न आहेत, प्रश्न हाताची पाचही बोटाही काय सारखी नसतात, पण आम्ही हातात हात धरून कसलेच मतभेद न दवरता आम्ही एक जाऊया आणि ह्या शेवटी एक जावपाची गरज हा. आमका कोणार टिकाही करूया नका, टिका करून काय याचो फायदो ना, टिका करून त्याका आणि पाठबळ मिळता. येणाऱ्या काळात आम्ही सगळे एकठांय जाऊया. राजनभाई कोरगावकरांचा तुमका सगळ्यांक स्वभाव खबर असा, खंयच्या टायमाक जरी ताका फोन केलो तरी ते प्रत्येकाचो फोन अटेंड करतात आणि त्यांचे कार्य असा ते खूप अत्यंत बरे कार्य असा, कारण त्यांनी आजपर्यंत जी समाजसेवा केल्या ती अख्ख्या गावात म्हणजे अख्ख्या पुऱ्या मतदारसंघात त्यांनी केलेली असा. आम्ही सगळे एक जाऊया आणि इतकेच सांगा मी माझं भाषण संपवतोय. जय हिंद, जय गोमाता, धन्यवाद. धन्यवाद राकेश वाघ. आपले मनोगतातून त्यांनी थोडीशी आयडेंटिटी थोडंसं ओळख करून दिली असा आमचे राजनभाई कोरगावकरांची, ते तुमका खबरच असतली. याच्यापुढे आमंत्रित करता आमचे चंद्रशेखर खडपकर जे पेडणे कमिटीचे, त्यांच्यानी आपले मनोगत व्यक्त करपाचे. आजच्या ह्या प्रवेश समारंभास मी सर्वप्रथम श्रीदेवी भगवती हिला नमन करतो. इथले देव या स्थळाचे देवदेवतांना वंदन करतो आणि स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरांना अभिवादन करतो. तसेच शशिकलिका ताई काकोडकर हिला अभिवादन करतो. आणि इथे स्वागत करताना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सर्वेसर्वा माननीय श्री सुदीन ढवळीकरजी, तसेच व्यासपीठावर आदरणीय
जे आमचे मोठमोठे कॅन्डिडेट आहेत, कार्यकर्ते आहेत, पंच सरपंच आहेत. टाइम छोटासा असल्या कारणाने मी थोडक्यात स्वागत करतोय. इथे मीडिया बसलेली आहे, कार्यकर्ते आहेत, सगळ्यांचं स्वागत करतोय आणि मी माझ्या 2 शब्दांना सुरुवात करतोय. मित्र हो, आज तुम्हाला माहिती आहे की गेले कित्येक वर्ष आमचा पेडणा तालुका मोगमय होता, आहे आणि असणार. कारण आजची ही बैठक आहे ही फक्त प्रवेशसाठी आहे. जेव्हा आमचा मेळावा होणार तेव्हा पेडणे तालुका मगोमय होणार आणि धुमधुमत मगोमय होऊन सगळ्या गोव्यात पसरणार. आज मला सांगावंसं वाटतं की आज राजन कुरगावकर प्रवेश करतायत आणि त्यांच्या पाठीमागे सर्व आम्ही कार्यकर्ते उभे राहून त्यांना निवडून देऊया. 2 वर्ष आम्ही ज्या उमेदवारावर विश्वास ठेवून पुढे गेलेलो त्याने आज आमचा विश्वासघात केला. जे आम्ही झाड रोहिलं गेलं त्याला फळ आणि ते फळ हिसकावून घेणारं काम सरकारने केलंय आणि ते फळ कुसणार हे त्यांनी लक्षात ठेवावं. कारण ह्याच्या अगोदरही असंच आम्ही झाड रोवलेलं त्याला फळ आलेलं ते हिसकावून गेलं. आज ते फळ कुसलेलं आमच्या सुजितभाई ढवळीकरांच्या महालक्ष्मीच्या देवळात पोचलंय, पण त्यांना आम्ही धुसकावून करतोय. जे उमेदवार असं काम करतात त्यांना आम्ही ठरवलेलं आहे की परत आणि त्यांना घ्यायचं नाही. आणि लक्षात ठेवावं, जे उमेदवार आमच्याकडे येतात ते आमच्या पक्षात कायमचे राहावे, नाहीतर त्यांना परत घेण्याची संधी भेटणार नाही. आज आम्ही सर्व कार्यकर्ते काम करत आहोत, पेडण्यासाठी काम करत आहोत. पेडणेचं सुपुत्र आम्हाला लाभलेलं आहे. याच्या अगोदर आम्हाला आयात घेऊन त्यांना काम करावं लागत होतं. आज आमच्या मातीत जन्मलेला माणूस म्हणजेच राजन कोरगावकर आम्हाला भेटलेला आहे आणि त्याला पुढे नेण्याचं काम आम्ही सर्व कार्यकर्ते करणार. आणि येत्या त्या विधानसभेला आम्ही आमच्या सुधीर ढवळीकर साहेबांचे हात बळकट करण्यासाठी त्यांना आम्ही विधानसभेत पाठवूया. तुमचा सर्वांचा साथ असेल याची खात्री आहे. असेच आम्ही पुढे जाऊन काहींचा गैरसमज झाला असेल तर तो गैरसमज दूर करून घ्यावा आपण. कारण आम्हाला पेडण्यात आमचा सुपुत्र निवडून यायला बघायला पाहिजे आणि त्याच्यासाठी आम्ही झटलं पाहिजे. मला आनंद होतोय की आजपर्यंत आम्हाला पेडणेचा सुपुत्र भेटला नव्हता आणि आज तो भेटलाय आणि तो विधानसभेत जाणार ह्याची पूर्ण खात्री बाळगून मी माझे 2 शब्द संपवतो. धन्यवाद. धन्यवाद साहेब. चंद्रशेखर खडपे यांचे विचार मांडले. 2017 MGचा झेंडा लागलेलो, आता 2022 सुद्धा MGचा झेंडा लागलेलो ह्याची खात्री दिसून येतात. त्याचबरोबर आता आमचे जवळचे म्हणजे राघोबा गावडे जे माजी सरपंच आणि पंच मेंबर त्यांच्याकडे मागता की त्यांच्या 2 पुत्रासमोर आपली मनोगत व्यक्त करण्याची. व्यासपीठावर बसणारे मान्यवर, आमचे उपस्थित असलेले पत्रकार, पक्षात नवीन प्रवेश केलेले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे कार्यकर्ते आणि इतर मतदार, तुमचा चढ वेळ घ्या ना, फक्त 2 गजाली सांगतात. बघा, 35 वर्षात आली गोयच्या राजकारणात सक्रिय. गोयचे राजकारण देगेच्या पहिला काँग्रेसची राजवट पहिली, भारतीय जनता पक्षाची राजवट पहिली आणि त्याच्या आधी असलेले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे राज्य हे काहीतरी वाचनात आणि लोकांच्या सांगण्यातल्यान ऐकून राहिले. पण
ही जी 22ची निवडणूक ही एक नवीनच निवडणूक ह्या निवडणुकीत लोकांच्या लोकमताची कदर केली वयची ना अशें दिसता. कारण अशें आसता की गव्हर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल अँड फॉर द पीपल. लोकशाहीची धारणा की लोकशाही कशी आसची हाचे महत्व आमच्या पार्लमेंटात, आमच्या संसदेत किंवा आमचे जे हे तांच्यांनी कॉन्स्टिट्यूशन ते बरयल्लें आहा. पण ह्या निवडणुकेत आज साम दाम दंड हा सगळ्यांचो उपाय जाता, सगळ्यांचो उपयोग केलो गेलो वयता. हांगा खंत केली की आमचो उमेदवार पयलो. खंत करची गरज ना. ही रिक्ती सुरवात ह्याच्या फुडें कितें जावचें जातलें. आम्ही निवडून दिता तो आमदार कसो आसचो. आमच्या पक्षाचे 2 उमेदवार आहात. लक्षात घ्या, ह्या भागातलो एक आमचो आमदार आसलो, ताचे नाव परशुराम कोटकर. गरीब घराण्यात निवडून येयलो मनीस. हांवें म्हज्या राजनितीन म्हज्या दोळ्यांनी पयल्यांनी कानांनी आयकला की ताच्या कडेन कसली आमिशां आयली. त्या परिस्थितीत परशुराम कोटकरान जरी ती आमिशां स्वीकारलेली, पक्षांतर केलेले, पक्षात कुठार मंत्री सुद्धा जाल्लो, त्याला लोक विचारचे नसले. कारण परशुराम कोटकरांचो स्वभाव तांकां खबर आसलो. पण परशुराम कोटकरान ह्या मातयेत जल्माक येयल्या मनशाक खरो पेडणेकार, म्हणजे कसली गोष्ट न करता स्वताचो ह्या महाराष्ट्राची गोमंतक पक्षाक सारको सहकार्य दिवन आणि महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाक शेवटपर्यंत रावलो. असले उमेदवार किंवा असले मनीस मेळपाक खूप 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 हे आसता. माझ्या उमेदवारांक कळकळीची विनंती आहा, तुम्ही खंय तरी बरें दिसता म्हणून धांवपाचो प्रयत्न करनाका. आता एकटो निकतोच गेला, त्याची परिस्थिती कितें जातली हें तुमकां आनी वर्सान कळटलें. कारण आज इतले भारतीय जनता पक्षाच्या विरुद्ध वातावरण की भारतीय जनता पक्षाच्या तिकिटाक आज व्हॅल्यू कसो उरना. बरो मनीस, सुशिक्षीत मनीस, जाका कळटा की आपूण कितें कसो आसचो, हे मनीस आज भारतीय जनता पक्षाकडे वचना. पार्टी बी डिफरंट म्हणणारे नीतिमूल्याची आज त्यांच्या नुसती जाळपळ करून उडयली. आज त्यांच्याकडे तत्वां म्हणटा ती ना. आज ह्या पक्षाचे उमेदवार पडे, त्या पक्षाचे उमेदवार हाड, आपल्या आमदाराक काढून उडय, ही परिस्थिती चल्ल्या. आज निष्ठावंत पळयता मान्यात आमच्या खूप निष्ठावंत कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाचे, त्यांची गेल्या 5 वर्षांची परिस्थिती आम्ही पळयतात की ते कशा जाल्लेले आहात. कारण आज ते निष्ठावंत म्हणून रावले. पण आज तशी ना, निष्ठावंतांनी सुद्धा आता विचार करची गरज आहे. कारण अशा म्हणतात की तू जर एक आधी गांधीजी म्हणताले की एका घरात सापड मला दुसरं घाल पुढे करपा जाय. आज ती परिस्थिती उरवना. माझी विनंती आहे की जे निष्ठावंत कार्यकर्ते आहात, जे भारतीय जनता पक्षाचे, त्या कार्यकर्त्यांनी किंवा त्या निष्ठावंतांनी आता विचार करून द्यावं. त्यांना जी अपेक्षित असलेला पक्ष भारतीय जनता पक्षाचा उरवना. त्यांच्यानी जो गरिबांचा कैवारी, जो बहुजन समाजात आपल्या बरोबर घेऊन वयता, अशा भारतीय जनता पक्षाक पर्याय म्हणून महाराष्ट्राची गोमंतक पक्ष पुढे असा. 17 वर्षात आम्ही निष्कलंक अशी सत्ता दिलेली आहे. कसलेच भ्रष्टाचाराचा आरोप त्याच्या आमदारांना किंवा त्याच्या मंत्र्यांना जाऊ ना, किंवा त्याचे कोणी केन्ना तो तुरुंगात सुद्धा वचूंक ना. तर माझी विनंती आहे सगळ्या लोकांक, तशी जे आमचे जे बसलेले 2 उमेदवार आहात, ते पक्षाची केन्ना द्रोह करचो विचार मनात हाडूंक नका. कारण आधी म्हणटाले की असा की हांगा केलेले वयर वचून फारीक करपा जाय, आज ती गरज ना. हांगा केलेले हांगा उक्त्या दोळांनी पळोवचें पडटा. ज्या बाबू वासगांवकारान पक्ष सोडून मध्यरात्री सरकार स्थापन केलं मोठा नेटान सांगतात, त्याच बाबू वासगांवकाराक सुनील ढवळीकरांच्या घराकडे परत टिकेट मागून वयचे पडटा. ह्याच्यापेक्षा आणि म्हणतात तशी नियती उरवना. सगळ्या लोकांनी विचार करून जाऊ की परत एकदा आम्ही महाराष्ट्रातील गोमंतक पक्षाचे सरकार हाडया गोंयांत आणि बरो एक आम्ही सरकार दिवया. महाराष्ट्रातील गोमंतक पक्षाचा, महाराष्ट्रातील गोमंतक पक्षाचा, महाराष्ट्रातील गोमंतक पक्षाचा. धन्यवाद. धन्यवाद साहेब.
आपले 35 वर्साचो अनुभव आणि डेमोक्रेसीन कितें कितें चल्ला तेचो प्रस्ताव तेंच्यानी कोणा कडेन दवरलेलो आसा. खरोखरच बघपाक बरें दिसता की अनुभव असलेले लोक आमच्या बरोबर आसात, अनुभव तेंच्या बरोबर सगळ्या फुडें वांगडा आसा. आतां मागता की आमचे बाजूचे म्हणजे मांद्रे मतदारसंघाचे मोगोचे कॅन्डिडेट श्री उद्यमान म्हणटात तशे जीत आरोलकर यांच्यानी आमच्या सराक संबोधित करपाचे, त्यांच्या वतीन 2 शब्द उलोवपाचे. श्री देवी भौगोलिक पाया पडून सुरुवात करता. व्यासपीठावर बसलेले सगळे मान्यवर, आमचे सिनियर मोस्ट लीडर श्री सुधीर दळकर साहेब, आताच प्रवेश केलेले आमचे राजन कोरगावकर, झेडपी श्री रंगनाथ कालशावकर आणि सेंट्रल कमिटी मेंबर्स सगळे आणि सगळे मान्यवर. सगळ्यात पहिली कॉंग्रॅच्युलेशन्स राजन, आमच्या फॅमिलीन येयल्याबद्दल. हांव पार्टीन म्हणना कित्याक आमी आमची फॅमिली अशी समजतात. सो केन्नाच मनान हाडूं नाका की तूं ह्या पार्टीन फक्त सिंबला खातीर येयला म्हणून. आमी आयज तुका आमच्या फॅमिलीन घेतला एक भाव कसो, आणि सदांच उगडास तर जे आतां आमचे कडेन घडलां ते हेच्या फुडें घडोवंक जायना. कित्याक जेन्ना तुका आमी भाव म्हणटात तेन्ना आमी 100% तुका दितले. आमी पर्सनली साहेब आमकां प्रत्येक टायमार आमी भुरगे राजकारणांत तरी पूण केन्ना केन्ना आमी चुक्यो करतात, तेन्ना सदांच म्हाका फोन करतालो, तूं बसता मुगी थंड राव रे म्हणटा, आनी थंड राव म्हणटा, यो आपले कडेन बस, एक च्या घे म्हणटा. आनी जेन्ना तेंचे कडेन बसता आनी तेन्ना ते सांगतात तेन्ना खरेंच तूं पॉझिटिव्ह एनर्जी घेवन भायर सरता आनी खरें पक्षा खातीर प्रेम एक निर्माण जाता. तुमी आयज पयलें आसतलें की ह्या सरकारान कशे कशे अन्याय केल्यात ते पेडणेकरांचेर. आयज धारगळी तेंच्यांनी बायपास लिंक रोड केला मोपा एअरपोर्टाक, 100 मिटर रुंदीचो रोड, गरज ना. पूण शेतकऱ्यांक आयज शेतकऱ्याची जमीन आयज घेतल्या तेंच्यांनी आपल्या हेतून. हो सरकार कितें करूंक सोदता आनी कितें तें कळना. गेमींग झोन हाडले. तुम्ही आता सांगा पेडणेकरांक गरज आहे गेमींग झोनाची की ना, पण ह्या सरकारान एप्रुवलूय दिले, ऑर्डरूय त्या हातीन दिली त्या ओनर त्या एजन्सी कंपनीच्या. पूण आमच्या पेडणेकारांक हेतून कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आयज शेतकऱ्यांचो अन्याय जाला, थंय मोपा एअरपोर्ट केलो, थंय धनगरांचेर अन्याय केला. वचत ते पेडणेकारांचे अन्याय ह्या सरकारान ह्या गेली 2.5 वर्सां जाल्लो आहा. सो खंय तरी हो बंद करपा खातीर हो फक्त मोगो पक्ष करूं शकता. आणि मोगो पक्ष जर बंद करूं शकता जाल्यार तुम्ही सगळे एकठांय येवपाची गरज आहा आणि एकठांय रावन पेडणेकारांक आणि पेडणेक सांबाळपाची गरज आहा. आणि खरेंच अभिमान दिसता आयज की आमकां एक स्थानिक उमेदवार मेळ्ळा. कारण म्हाका एक गोष्ट याद आहा, गेल्या 2017 इलेक्शनाक आमी मोगो पक्षाचो प्रचार करतले तेन्ना श्री स्वर्गीय मनोहरभाई परिकर साहेब हांगासर येयलेले प्रचार करपाक. आणि एका कॉर्नर मिटिंगाक म्हाका दिसता सिनियर मोस्ट तुमी कार्यकर्ते कोण बीजेपीचे आसले तांकां तेणी उतार दिल्ले की 2022 तुमकां स्थानिक उमेदवार दितले म्हणून. पण आम्ही जेन्ना आता प्रचार करताले आनी राजन कोरगांवकर जेन्ना इंडिपेंडंटली वयतालो सदांच म्हज्या विचार येतालो की मनोहरभाई परिकरांचो हे शब्द ह्यो सरकार पाळटलो दिसता म्हणून. पूण अशें घडलें ना. आणि अभिमान दिसता तेंचे उतार आयज मोगो पक्ष सांबाळटा. आणि त्यांच्या उतराप्रमाणे आज मोगो पक्षाचो स्थानिक उमेदवार आज निवडून पेडणेकार दितले इतली म्हाका खात्री आसा. सगळ्यांकडे मागता आज चड उलयना कित्याक खूब भाशणां जाल्ली आहा आनी लोकूय वाजल्ले आहा भाशणां आयकून. सगळ्यांकडे मागता की मोगो पक्ष ह्यो स्ट्रॉंग करपा खातीर ह्यो स्थानिक आयज स्थानिक उमेदवारूय दिला आनी स्थानिक पक्षय तुमचे कडेन आसा. आनी हांव मांद्र्यान इलेक्शनाक बसला आनी हांगासर आमचो राजनूय हांगा आसा, दोगूय मोगो पक्षाचे. आनी दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी एकामेकाचे सोयरे जायरे सगळीं पावणे फ्रेंड सगळे एकी कडेन आहा. सो एकामेकाक मदत करया, एकामेकाच्या हातीन हात घालून मोगो पक्ष बळकट करया, स्ट्रॉंग करया. आनी मोगो पक्ष विधानसभेत येणाऱ्या विधानसभेत जो सरकार घडटलो ही म्हाका तरी खात्री आहा की मोगो पक्षाचो चीफ मिनिस्टर आसतलो. इतले उलोवन 2 मिनटां खातीर धन्यवाद. थँक्यू. पेडणे तालुक्यात म्हाका दिसता 2 गळकाडी फुट्टले दिसता मोगो पक्षाचे, एक आमच्या पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आणि एक मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींत. तर आपले मनोगत व्यक्त केल्या बद्दल तुमचे धन्यवाद जी दरोलकर. त्याचबरोबर टायम कमी आसा म्हणून त्यात आम्ही आमचे आरंभोलचे ZP मेंबर श्री रंगनाथ कलशावकर याच्याकडे मागता की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करपाचे.
नमस्कार. आयज MG पक्षाच्या प्रवेशाक आमचे राजन कोरगांवकर हे उमेदवार म्हणून हांगासर प्रवेश करतात. त्या प्रवेशाक उपस्थित असलेले आमचे MG पक्षाचे सर्वेसर्वा तसेच आमचे माजी बांधकाम मंत्री बापसुरेन ढवळीकर सर आणि हांगा व्यासपीठार असलेले आदरणीय व्यासपीठ आणि हांगा जमलेले ह्या थोड्याशा टायमार एकत्रित जाल्लेले मोगो प्रेमी म्हज्या भावा आनी भयणांनो, आज खूब बरें दिसता की परत एकदा जे इलेक्शन आमी परशुराम कोटकाराचे केल्ले एक स्थानीक म्हणून ते करून दाखोवपाचो हांगासर एक आमकां चान्स मेळ्ळो आसा. आणि जेन्ना पेडणेकार एक उतार दितात किंवा एक जे ठाम निश्चय करतात ते घडोवन दाखयतात इतकी आमकां पूर्ण कल्पना आसा. कारण ते जे असले ते निवडणूक आम्ही स्वतः आमच्या परीन करून परशुराम कोटकार आमचो आमदार हयसर जाल्लो आनी आयज तीच पुनरावृत्ती हांगासर आमचे बाब राजन कोरगांवकराच्या हेतून MG पार्टीचो उमेदवार निवडून हाडून करपाची गरज आसा आणि ती तुम्ही सगळे करतले ही म्हाका खात्री आसा. कारण आमचे जे आसा पळय ते आमकां खबर आसा आतां जे घडत येयला ते खरें तरी देवाक खंय तरी जाय असले ते घडत येयला. कारण तांकां जेन्ना तेंच्यांनी कॅन्डिडेट दिल्लो तेन्ना तांकां त्या लोकां पर्यंत व्हरतना 1000 प्रश्नांक आन्सरां दिवची पडटले आसली. त्याचे शिक्षण, त्याचे उलप, त्याचे बिहेवियर या सगळ्या गोष्टीचो तांकां तेचेर उल्लेख करताना नाकीनोड जाताले. आयज भगवतीच्या कृपेन म्हणटा तसो जो कॅन्डिडेट तांकां मेळ्ळा ताका कोणीच एक्सप्लेनेशन दिवपाची गरज ना. तो स्वताच्या कर्तृत्वान तेचें एक्सप्लेनेशन आहा आणि तो एक सरळ सादो ज्या पद्धतीन MG पार्टीक बरोबर घेवन आमी वचपाचे जे तेचे बरोबर रावन विचार केल्ले आहा ते घडटले इतली हांव तुका खात्री दिता. आणि म्हणूनच आमी आज तेच्या फाटल्यान रावन आमी खूब तेचे बरोबर आज महालक्ष्मी ज्या ढवळी गांवांत वचोन आमी तेचे खातीर रिक्वेस्ट करून आज MG पार्टीक तेका जॉईन करपाची आमी विनंती केल्या. त्या प्रमाणे ते आज हांगासर आपण आपले हे जो प्रवेश आसा तो करपाक जी आज संद येयल्या आणि तो प्रवेश आज घेता करून घेता. आणि हांव तुमचे कडेन मागता जितले मोगो प्रेमी हांगासर उपस्थित आसा म्हाका खबर आसा ह्या कोविड काळान आमचे थोडेच लोक हांगासर येयल्या पण जर हो मेळावो घेतलो जाल्यार आमकां खबर आसा की पेडण्यान MG पार्टी पयली आसली आनी ह्या फुडें आसतली इतलें सांगता आनी म्हाका विचारचें पडटा. देव बरें करूं. धन्यवाद साहेब. तुम्ही MG पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक जोश भरल्याबद्दल सगळ्यांचे मनोगत ऐकल्यात. आता आमचे प्रमुख जे आसा ढवळीकर साहेब यांच्याकडे आमंत्रित करता की त्यांच्यानी आपले 2 व्यक्त त्याच्या पयलीं मागता की जे प्रवेश केले आमचे कोरगांवकर सर तांकां मागता की त्यांच्यानी आपले मनोगत व्यक्त करपाचे. श्री देवी भगवती तसेच सगळे पंचायत देवांक नमन करून तसेच हयसर जमलेले सगळे माझे मानेस्त तसेच महोदय सुदीनबाब ढवळीकर सरांक तसेच सिनियर कार्यकर्त्यांक नमस्कार करून तसेच माझे मित्र जे पत्रकार दरवेळी आमकां म्हणजे इतले कुतूहलान आणि आपुलकेन जे आमच्या प्रोग्रामाक येतात तांकां नमस्कार करून आणि स्वागत करून आयज 2 शब्द बोलपाचो जर तूं म्हाका योग दिला ताका लागून धन्यवाद. आयज राजन कोरगांवकर हो एक सामाजीक कार्यकर्तो आसलो. जो सामाजीक कार्यकर्तो म्हाज्या पेडणेकरांनी घडयलेलो. ज्या पेडणेकरांनी घडयलो तो सामाजीक कार्यकर्तो एक राजन एक साधारण व्यक्ती साधारण घरातली. पण आयज राजकारणाचो पयलो दीस आणि हो पयलो दीस जर म्हाका हाडपाचो कोण तरी मूळ कारण आसत तर म्हाज्या पेडण्यांतलो प्रत्येक माणूस ह्या प्रत्येक पेडणेकरामुळे मी आज माझ्या राजकारणाचो पयलो दीस भितर सरलो. पण योग कितलो बरो आसा. एक सुरवात केली एक मिशन फॉर लोकल एक लोकल पेडणेकार लागीं येवचे म्हणून
आणि पेडणेकर लागी येयली. पेडणेकरांनी आपली युनिटी दाखयली. पेडणेकरांनी अशी युनिटी दाखयली ज्या भगवती प्रांगणात तर म्हाका वाटतं अशक्य हा, कोणच करू शकचो ना. हीच पेडणेकराची आयडेंटिटी आसा. जेन्ना आमी मिशन फॉर लोकल एक स्वता सादीशी आयडेंटिटी दाखयतो, मगो पक्षान, ज्या मगो पक्षान, ज्या भाऊ साहेबान जा आमचा संपूर्ण गोवा घडयला, ज्या भाऊ साहेबामुळे आमकां स्वाभिमान म्हणजे काय तर कळलं. आम्ही पेडणेकर स्वाभिमानी म्हणतो, पण ह्या मूळ कारण जर असत तर भाऊ साहेबामुळेच आमच्या सारख्या गरीब माणसांक शिक्षण मिळालं. गोर गरिबांक जो एक विकास म्हणतात ते विकासाची जशी मागे यांच्यानी सांगितलं तसं एक काय असता विकास ह्या दाखवून दिला. कारण जी 17 वर्षां जी सुरुवातीची असली ती सुजलम सुफलम असली. सुजलम सुफलम म्हणपाचं कारण माझ्यासारखो एक भुरगो बरं शिक्षण मिळाला, कारण शाळा जवळ असलेली, इलेक्ट्रिसिटी जवळ असलेली, रस्ते असलेले. म्हणजे त्यावेळी जर आमकां जर फॅसिलिटी देणारा जर कोणी असा तो भाऊसाहेब म्हणजे मोगो पक्ष, मातीतलो पक्ष. म्हाका वाटतं जर कसं असतं घरातली माणसं अशी घरातल्यांक मदत करतात, तसं मातीतल्या पक्षान प्रत्येक गोव्यातल्या माणसाची काळजी घेतल्या आणि ह्या सिद्ध करून जालं. आज जर हैसर समोर उभे रावपाचो योगा गेला ताका कारणीभूत आमचे भाऊ साहेबच असलेले. जर भाऊ साहेबांनी त्या टायमार जर आमकां आमच्या पेडण्यात जर शाळा उडवून असले तर माझ्यासारखो गरीब घराण्यांतलो माणूस शिक्षण घेऊ शकचो नसलो. म्हाका वाटतं मीच कित्याक बरें शिरलो, कारण जा काय भाऊ साहेबांनी दिला त्यांच्या पुण्याईमुळे माझ्यासारख्या एक गरीब घराण्यातल्या माणसाक जर त्यांच्यानी म्हाका घेतला ह्याच्यापेक्षा माझा मोठेपण ना. ह्या जर मोठेपण असा तर राजनाच्या पेक्षा संपूर्ण पेडणेकराच्या प्रत्येक घराघरातल्या माणसाचा असा. मी मगो पक्षाक खरंच धन्यवाद देते मनापासून, ज्यांच्यानी आमच्या पेडणेकराचो स्वाभिमान भागला. कसा हा स्वाभिमान म्हणच्यापेक्षा आमचं एक हे असले म्हणजे भाऊसाहेबांनी लोकल माणूसच केलं. त्यांना कामोलकर म्हणून असले आणि असे लोक असलेले ते पेडण्यातले उमेदवार रावलेले, कोटकर साहेब सारखे लोकल असलेले. पण आमचो एक वाईट आमकां पेडणेकरांक गृहीत धरले गेले, आमकां दुर्लक्षित केले गेले. ज्या दुर्लक्षितेमुळे आमचो पेडणेकराक कोणीच चान्स दिवंक ना, खंयच्याच पक्षान दिवंक ना. म्हाका वाटतं जे पक्ष आसा राष्ट्रीय आसूं बाकी लोकल पक्ष असं दिवंक ना. आणि जी स्वप्न असलेली जसं आमच्या बऱ्याच आता वक्त्यांनी सांगला स्वप्न असलेली लोकल आसा म्हणून, हे फक्त बोला बोल जाय असली, अस्तित्वात काय येईना आणि आता परत घडा नेला. बट आमचा जो पेडणेकराचो मान राखलो, ज्या मोगो पक्षान आमचो मान राखलो, हेंकां आमी इतलाच सांगू शकतो जसो मोगो पक्ष ह्यो बाले किल्ला पयलींच्यान असलो आणि ह्याच्या फुडें दर वेळी तो बाले किल्लाच उरतलो आणि आमचो पेडणेकर ह्यो सदांच विधानसभेत आसतलो आणि बरा कार्य करतलो. कारण स्वतःच्या घरातले प्रॉब्लेम स्वतः कळतात. इतले फाटले जे नेते झाले त्यांच्यानी स्वतः काय प्रॉब्लेम कळना, त्यांच्यानी आमची उदरगत म्हणजे काय करून ना. विकास जर केला असता जाल्यार स्वतःचो विकास केला असतलो, पण हेचेर आता बोलान उपयोग ना. आता आम्ही संघटित जाऊया, सगळेजण हातीत हात घालूया. आम्ही पेडणेकर ह्या नात्यान ह्या फावटी पेडणेकरांक निवडून हाडूया. एक परंपरा असा भायलो उमेदवार येता दरवेळी आमकां खंय तरी, कारण हेच्या फुडें सुद्दां जी आमची पिढी येतली म्हणजे आम्ही दुसऱ्यांचेर अवलंबून रावचा काय. सो हे फावटी दाखोवन दिवया. जशी आमची फाटली मिटींग जाली, जशी आमच्या भगवती प्रांगणात जशी आम्ही युनिटी दाखयली, हे फावटी तशीच युनिटी दाखवूया आणि पेडणेकरांकच निवडून हाडूया. ज्याच्यामुळे ह्याच्या पुढे कोणच विचार करू शकतो ना की बाबा पेडण्यात इलेक्शनाक रावंक मेळा. सगळे ग्रांटेड घेतात, धंदो करून येतात, पैसे इन्व्हेस्टमेंट करतात. ह्या काय धंदो करपाचा स्थळ काय पेडणेकर काय इतला ग्रांटेड घेतलेला असा काय. आम्ही पेडणेकर जागृत जातलो, पेडणेकर आता एक जातलो आणि पेडणेकराचं नाव उज्ज्वल करतलो. आणि म्हाका वाटता जा निशाणी असा सिंह जी मोगो, म्हाका वाटतं जो मातीतलो पक्ष आसा तसो मिशन फॉर लोकल ह्या स्वतःसाठी असलेलो, ह्याच आमचा फुडला फ्युचर असतलो. आणि तुम्ही सगळ्यांनी मनापासून हे फावटी एकत्रित जावन आम्ही प्रत्येक घराघरातल्या माणसांना सांगूया, इलेक्शनाक रावला तो राजननी आपण रावलंय. ह्या जर आम्ही केला जाल्यार आम्ही पेडणेकार पुढेच उरतलो आणि
की शिक्षीत असत आदले दीस ना आमच्या पेडण्याच्या इतले घराघरांनी इतली सुशिक्षित भुरगीं असत की अनबिलिव्हेबल त्यांचं क्वालिफिकेशन बघून खूप बरं वाटतं. पण जे हयसर उमेदवार रावतात ते धड शिकलेले ना काही दुर्लक्षितपणा आमच्या पेडण्यासाठी. म्हणून हे फावटी तरी म्हाका वाटतं माझे पेडणेकार सुशिक्षित असत आणि सुशिक्षित माणसासाठी वागतले आणि ते निवडून हाडटले. खूप बोलायचं असा. नक्कीच आज तुमका सगळ्यांक मी धन्यवाद दिताय. एमजीच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक आमचा तुम्ही वेलकम केल्याबद्दल. एकतरीच आमकां सगळ्यांक तुम्ही राजनाक वेलकम केल्यात म्हणजे पेडण्याच्या प्रत्येक माणसाक वेलकम केल्यात ह्या नक्कीच असा. आणि तुमचा आम्ही खंयच चुकांनी नाव खंयच खाली हाडचो ना. जो पेडणेकार निवडून येतलो तो सगळो पेडणेकार प्रत्येक घराघरातलो माणूस आसतलो. एक चान्स आमकां दियात. एक चान्स पेडणेकाराक दिया. पेडणेकार काय करू शकता तो आम्ही दाखवून दिवया. ह्योच माझो पेडणेकार. ह्या पेडणेकार पण आम्ही जिवंत दवरया आणि येता त्या इलेक्शनाक आम्ही दाखवून दिया. कोण म्हणतात 16,000 आम्ही 16,000 कित्याक 25,000 इलेक्शन जाल्यार 20,000 आमकां मेळूंक जाय. ह्या वतीन आम्ही काम करूया आणि अशक्य आसा खूप काय काय आसा. हेनी देव बरें करूं. सगळ्यांक धन्यवाद. मुद्दाम तुम्ही टाइम काढून दिल्याबद्दल शॉर्ट पिरियड मध्ये सुद्धा देव बरें करूं. धन्यवाद साहेब. तुम्ही आपले मनोगत व्यक्त केले आणि सगळ्यांचो जोश दाखवून दिल्याबद्दल. आता शेवटची आणि लास्ट म्हणतात ते आमचे शेवटचे प्रवक्ते उरलेले असतात ते आमचे सुदीन भाई ढवळीकर जे एक्स-डब्ल्यू मिनिस्टर आणि ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. जमिल्ल्या सगळ्यांक माये भोगाचो नमस्कार. वर्ष 2022 तुमकां सगळ्या सुख समृद्धीचे वर्षे अशें देवी भगवती कडेन विनम्र वंदन करता आणि मागता की नवें सरकार घडयता आसतना आमकां बरी बुद्धी दी, शक्ती दी आणि आमचे कडच्यान बरें काम करूं. त्या देवी भगवती विनम्र वंदन करता. भाऊसाहेब बांदोडकरांक विनम्र अभिवादन करता. आज ताईची जयंती. खूप जाणांक खबर ना ताईन जे सरकार चलयले हे स्त्री असून सुद्धा ऍडमिनिस्ट्रेशन आणि गव्हर्नन्स कशें आसचें हे आजच्या मुख्यमंत्र्यांनी तिचे कडच्यान शिकपाक जाय आशिल्लें. त्या ताईची आज जयंती. तिकाय विनम्र अभिवादन करता. तुमकां सगळ्यांक परत नमस्कार करता आणि तुझे भाशण हांव चालू. मित्रांनो, आज पेडणेकारांक बरो दीस आणि त्या खातीरच मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान हांव स्वता आमची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी हांगा बसली तितली, त्या शिवाय बाब कशाळकार, बाबजी तारोलकार, हांव सगळ्यांची नांव घेना पूण म्हजे फाटल्यान बशिल्ले पंच, माजी सरपंच, पंच, उपसरपंच, मुखार बशिल्ले सगळे पंच, सरपंच ज्यांनी आज पेडणेकारांक न्याय दिवपाक ठरयला, ज्यांनी आज पेडणेकारांक परत एकदा बाब कोटकर आणि बाब देशप्रभू हांच्या नंतर ह्या मतदारसंघात काम करपाचें ठरयलां. आणि ज्या पेडणेकारांचे स्वप्न आशिल्लें की गेली कित्येक वर्सां पेडणेकारांक पेडणेचो उमेदवार नाशिल्लो विधानसभेत वचपाक, ते स्वप्न पूर्ण करपा खातीर मोगो पक्ष तुमचे मुखार आयिल्लो आसा. आणि आज म्हाका अभिमानान सांगपाक उमेद येता की आज आमी तुमच्या सुपुत्राक, त्या धरती मातेच्या सुपुत्राक, पेडणेच्या या मातयेंतल्या सुपुत्राक, ज्याचो जन्म हांगा जालो, ज्याचें कुटुंब हांगा आसा, त्या बाब राजेंद्र कोरगांवकराक आमच्या एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आणि हांव स्वता मोगो पक्षांत प्रवेश दिला. मित्रांनो,
मगो पक्षाचे स्वप्न हे वेगळे आसा. गरीबांतलो गरीब मनीस कसो वयर सोडचो ताका योग्य मार्गदर्शन करचें, ह्या खातीरूच हो पक्ष स्थापन जालो. आज गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां पूर्ण जाली. तरी आसतना पेडणेकरांक अजून फाटी पडले. कित्याक अशें तुमचोच जो माजी आमदार आसा ते उलयले. पूण म्हाका दिसना पेडणेकार फाटी आसा. पेडणेकाराक योग्य न्याय दिवना, त्या खातीर ह्या लोकांनी पेडणेकाराक योग्य न्याय दिवना म्हणून ते फाटी आसा अशें दिसता. आमी ते करचे ना. पेडणेकाराक योग्य न्याय दिवपा खातीर तुमचो राजेन आज आमचे बरोबर आयला. फाल्यां आमची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मिटींग, फाल्यां ताजी उमेदवारी आमी डिक्लेअर करता. आज ताका प्रवेश केला आनी फाल्यां आमची दर शेनवारा एक्झिक्युटिव्ह कमिटीची 11 वरांचेर मिटींग आसता. त्या मिटींगेक पेडणेचो कार्यकर्तो म्हणून प्रवेश केलो ताका आमी उमेदवार म्हणून जाहीर करतले. तशें आमचे मंत्री दामोदर फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं आमी तें केलें. मित्रांनो, मगो पक्ष हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष हे लक्षात दवरा. भारतीय जनता पक्ष खूब उलयता की आमचे कडेन 4.5 लाख कार्यकर्ते आसा म्हणून. 4.5 लाख कार्यकर्ते जर तुमचे कडेन आसा जाल्यार तुम्ही एकूय पेडण्या तुमचे कडेन कार्यकर्तो ना जो कार्यकर्तो तुम्ही विधानसभेच्या निवडणुके उबी करपा खातीर तो दुसऱ्या पक्षांचो कितें हाडटा, तो दुसऱ्या गांवचो कितें हाडटा, ह्याचे आन्सर भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षान पेडणेकारांक दिवपाक जाय. एका वटेन तुम्ही कार्यकर्त्याचो पक्ष म्हणटा आणि दुसरे वटेन तुम्ही कार्यकर्ते आयात करता, आमदार फोडटा, आमदार आयात करता. हे तुमचे कितले दीस चलतले? आज ते आम्ही बंद करता आणि त्या खातीर स्वता हांवें युतीची घोषणा केली. मित्रांनो, युतीच्या घोषणेत आम्ही 2 गोष्टी केल्या. एक म्हणजे गृहलक्ष्मी आधार कार्ड. आज आमकां बायलो आसा, आम्ही पेडणे मतदारसंघात आणि मांद्रे मतदारसंघात जवळ 20,000 बायलांचे गृहाधार कार्ड करपाचे थारायला पडले. आणि तुमकां म्हयन्याक जेन्ना आमचे सरकार येवपाक जाय त्या खातीर आमचे सरकार येवपाक जाय आणि ते ध्येय आणि धोरण तुम्ही दवरपाक जाय. हे जेन्ना जातले 10,000 बायलांक आमी 5,000 रुपये दितले तेन्नाच कळटले भाऊसाहेब बांदोडकारांचें स्वप्न आमच्या स्त्री विषयी कितें आशिल्लें. गृहलक्ष्मी आधार कार्ड आमी 10,000 पेडणे 10,000 मांद्रे दिवपाचे थारायले आणि आमचें काम चालू आसा. आतां सुद्दां तुमचे मदीं आमचे मनीस पावताले आणि फाल्यांच्यान राजेंद्र कोरगांवकर तुमच्या घराघरांत पावता त्या मनशाक मेळून. तुम्ही हे कार्ड करून घेवपाक जाय. आमचो युवा वर्ग आसा. आज युवा वर्गाक कितें धंदो चालू करतलो, शिक्षणाक MBBS, LLM, एडवोकेट, प्रोफेशनल कॉलेजीस, जे इतर इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लास भुरगे आसा तांकां फी भरपाक जायना. म्हजे कडेन खूब जाण येता नर्सिंग करपाक, चलयां कडेन फी भरपाक जायना, तांच्या आवय बापाय कडेन फी भरपाक जायना. कारण नर्सिंगाची फी आज 1,30,000 रुपया आसा आणि हे पयशे त्या कुटुंबा कडेन नासता. आणि त्या खातीर आमी युवा वर्गा खातीर मागीर तातूंत युवती आयले आनी युवा वर्ग आयलो तांचे खातीर परत 4% आमी स्कीम केल्या आणि ते पयशे गव्हर्नमेंटाक तुमी नोकरी लागले नंतर पे करपाचे आणि ताका गॅरंटी बॉन्ड तुमचो ना, ताका गॅरंटी बॉन्ड सरकाराचो आसतलो. हे लक्षात दवरा. कारण मगो पक्षाचें ध्येय धोरण कितें की भुरगीं बरी शिकची. जे कोण फाल्यां गाडो घालतलो आणि त्या गाड्याक किंवा दुकान घालतलो ताका 2 लाख रुपये जाय, ताका आज बँक करून दिना. डॉक्युमेंट हाड म्हणटा काय ना, सगळे
गॅरंटर हाड म्हणटा तुमकां ते लागचें ना. गॅरंटर विल बी अ बँक गॅरंटी ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा, लक्षात दवरा. आणि हे कोण करू शकता? आम्ही करू शकता. कारण कितें? कारण जे पयशे हे लोक खाता 30% कमिशन म्हणटा ते आम्ही बंद करतले. आणि हे पयशे तुमचे बायलांचे, तुमच्या भुरग्यांचे, जाणटेल्याचे आणि युवा वर्गाचे. हे तुम्ही लक्षात दवरपाक जाय आणि हे बंद करपाची आवश्यकता आसा. करप्शन काम ज्युले जाला. एक जर मायनिंग डंप चालू केलो आसत गोंयच्या सगळ्या लोकांक आमी फ्लॅट सुद्धा बांधून दिवं शकता, म्हणजे घर बांधून दिवं शकता. इतली कापासात मोगो पक्षाकडे आसा आणि ते आमी करून दाखयता. आमी करून दाखयता. कारण ह्यो गोष्टी आज पयस केल्या. जो येता तो 30%च्या गणितान येता. मित्रांनो, आमचो मोगो पक्षाचो आमदार म्हाका सोडून गेलो. मोगो पक्षा म्हाका म्हणजे मोगो पक्षाक सोडून गेलो. कितें मेळयलें ताणें? कितें मेळयलें? फाटले 4 वर्सां ताणें सामक्यो हांगा कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो. तूं म्हाका सोडून गेलो न्हय. हांव आसतना तूंच आशिल्लो मंत्री, तुका आमी काडून आशिल्लो. तूं सोडून गेलो फक्त डेप्युटी सीएमचे लेबल मेळटा म्हणून आणि फाटल्यान एक पोलिशेची गाडी मेळटा म्हणून. आनी कितें मेळ्ळें तुका? तुका पोर्टफोलियो तुजे भारतीय जनता पक्षान चेंज केले, म्हज्या वेळार आशिल्ले ते. तुका आनी कितें स्टाफ मेळ्ळो? तुका कितें चड नोकऱ्यो दिल्यो? कित्याक गेलो तूं? आनी आज तुजी वातार जाल्या. तुका राणी मुडगांव उपलब्ध सांगला. मित्रांनो, हांव सगळे जे कार्यकर्ते आमचे ताचे बरोबर गेले तांकां उलो मारता. स्वाभिमानी जाया. स्वाभिमान मनशाचो जागृत करा आणि तुमच्या राजेन कोरगांवकारा फाटल्यान उबे रावा. आम्ही तुमच्या फाटल्यान. कार्यक्रम तो कसो तयार करपाक जाय हे सुदीप ढवळीकाराक सांगू शकता. कोणूच सांगू शकना. मना बसून सांगता. आज हांवें 2500 नोकऱ्यो दिल्यो. पेडणेकारांक सुद्धा दिल्या. जवळजवळ 220 नोकऱ्यो हांवें पेडणेकारांक दिल्या, इन्क्लुडिंग इंजिनियर. कोणी एकट्यान येवन हांगा सांगचें की सुदीप ढवळीकारान 25 पयशे तुमच्या कडच्यान घेतलो. हांव रिजिग्नेशन दिता. मोगो पक्षाचें रिजिग्नेशन जा, आमदाराचें रिजिग्नेशन जा, ह्या लोकांनी अक्षरशः यंग जनरेशनाक लुटल्या. 4 जगत जो पास क्लास आयला तो PSI पोस्टाक 99% कशें पडटा आणि जो फर्स्ट क्लास आयला त्या PSI पोस्टाक ताका 40% कशें पडटा. हाजेर सारासार शिकिल्ल्या भुरग्यांनी विचार करा. आज आयला कालूच आयला बरोबर मरे. काल आयला काय पास क्लास आशिल्लो मनीस 99 मार्क घेवन पास जाला आणि फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन आशिल्लो मनीस 40 आणि 47 मार्क घेता. हे खंयच्यान मेळ्ळे? ह्यो परीक्षा कोण घेतिल्ल्यो? हे सुपरवायझर कोण आशिल्ले? जे करेक्शन पेपर करपी कोण आशिल्ले? हे सोदून काडपाची आवश्यकता आसा. तातूंत केदो व्हडलो घोटाळो जालो तोही सोदून काडपाची आवश्यकता आसा. जसो PWD जालो. PWD तांच्याच आमदाराक जाल्ले की 350 पोस्ट जे सुदीप ढवळीकार आणि मनोहर पर्रीकारांनी काडिल्ले हे जे भरले आणि ते 70 कोटीचो अफरातफर जाली म्हणून खुद्द बाबूश मनसरान धरले. मित्रांनो, हे आमकां बंद करपाची आवश्यकता आसा. आणि बंद कशें करता तुम्ही? तुम्ही आमकां निवडून दिवपाक जाय. प्रत्येक मतदारसंघात आमचे युतीचे उमेदवार आसा, तुमचे सोयरे दायरे आसा, तांकां सांगात हे. नाजाल्यार ही भुरगीं आमची फाल्यां रस्त्यार येतली. तांकां नोकरी आसची ना, तांकां योग्य स्थान आसचें ना समाजात आणि ताजे खापर कारणा शिवाय आमचे. त्या खातीर तुमचे कडेन मागता, पेडणेकारा कडेन मागता. कारण पेडणेकार हे मोगो पक्षाचे समर्थक. मांद्रे आसूं पेडणे आसूं हे मोगो पक्षाचे समर्थक आसा आणि मोगो पक्षा खातीर ह्यांनी भरपूर काम केलां. रायट फ्रॉम बिगिनिंग जे कोण
पेडणेचे लोक उभे रावले तांकां भरघोस मतांनी दिली. तशें तुमी राजेंद्र बाबा फाटल्यान उभे रावचे अशें मन पसून तुमचे कडेन उलयताले खूब आसा. हांव 2-2.5 तास असेंब्लीत पुस्तक घेनासतना सब्जेक्टाचेर उलयतालो. सब्जेक्टाचेर हें तर भाशण पॉलिटिकल. आय एम प्राऊड. म्हाका ज्या मनशांनी निवडून दिला तांचो आदर हांवें दवरला. अजून मुख्यमंत्री पद आयलें म्हाका 2004-05. पक्ष सोड मुख्यमंत्री पद काँग्रेसचें हें म्हणून रावसिंग रावजी राणे आसा ताका घरांत. 2012 जेन्ना आमी युतीचें गव्हर्नमेंट आयलें, मनोहर पर्रीकर दिल्ली गेलो. म्हाका सांगलें की तूं तुजें मोगो पक्ष सोड, आमचे बरोबर यो. आनी मुख्यमंत्री ना म्हणलें हांव येना. ताणी पार्सेकराक दिली. काय नजो मुख्यमंत्री पद सुदीप ढवळीकाराक मेळ्ळें ना. मुख्यमंत्री पद जर म्हज्या नशिबान आसा म्हाका मेळटलें. आनी तें ध्येय आनी धोरण मोगो पक्षाचें घेवन आज पर्यंत हांव कार्यालय. मित्रांनो, मोपा एअरपोर्ट आज केदो व्हडलो घोटाळो हांव ओपन करता. आमच्या ह्या उमेदवाराक तुमी निवडून दिया. आतां हांव उलयलां, कोणी हाडत ना. न्यूजपेपरांनी हाडचे. मोठो घोटाळो आमच्या मोपा एअरपोर्टार जाता. GMR ही कंपनी हो आपलो जो शेअर आसा तो दुसरे कंपनी विकपाची तयारी केली. आनी त्यातून गोवा गव्हर्नमेंटाचो जो शेअर आसा तो अजून पसून गोवा गव्हर्नमेंटाचो 26%. सांगचे म्हाका मुख्यमंत्र्याक, हांव जाहीर आरोप करता, हो शेअर तुमी घेतलो काय कितें जाल्यार दाखया लोकांक हांगा हाडून लोकांक फटवू नाका. हो विमानतळ भायले भायर GMR ही कंपनी दुसरे कंपनीक ट्रान्सफर करपाक पळयता एज पर कंपनीज एक्ट. जशी जुवारी एग्रो केमिकल जी भाऊसाहेब बांदोडकारान हाडली ती आज दुसरे कंपनीक ट्रान्सफर जाली. आनी ताची जी लँड आशिल्ली 9 लाख स्क्वेअर मिटर ती ह्या कंपनीन रियल इस्टेट करपाक घेतली. ह्या सरकाराचें लक्ष मेळ्ळां. हे सरकार सध्या खावो पिवो मजा करता. हे सरकार चौकडी चलयता. त्या चौकडीक तितले सांगले की सगळे सारखे जाता. कालूच तुम्ही आयकला, हांव रोखडो म्हजें भाशण आयकलां तुमी. बिचोलेक हांवें आरोप केलो 20 मिलियन टन्स तुम्ही डंप काडटा. गव्हर्नमेंटाक कितले पयशे दिता? 1000 कोटी. रेट कितलो आसा? 7000 रुपया टन. 30% वेस्टेज जाल्ली जाल्यार सुद्दां 3000 रुपया येतलो. 3000 into 20 मिलियन टन. सादो भुरगो सांगतलो शाळेत वचो तो 6000 कोटी रुपया जाता. आनी तुमी कितले गव्हर्नमेंटाक दिता? 1000 कोटी. 5000 खंय गेले? हे तुमचे पैसे. ह्या तुमच्या पैशांनी मोगो पक्ष तुमची घर बांदून दिवं शकता. हांव सरळ सांगता, आमकां जर डंप फाल्यां जाल्यार मोगो पक्षाचे आनी आमचे युतीचे सरकार जर आयले, जशे सिंगापुराक सिंगापोरे म्हणून जे आसा, म्हणजे धरती मातेचे पूत. सिंगापोरे म्हणजे धरती मातेचे पूत. तांकां फ्लॅट फुकट आसा. तशें गोंयांत आमी काम करूं येता. पूण ताका शिस्त जाय, ताका करेज जाय, ताका विल पॉवर जाय, ताका एफर्ट्स जाय. आनी ते एफर्ट्स मोगो पक्षा कडेन आसा. कारण मोगो पक्ष सदांच गरिबाक हात धरून केला. मोगो पक्षान स्वताच घरां उबी करपा खातीर रावला. मुडकार एक्ट कोणी केलो? आज मुडकार एक्ट नाशिल्ल्यान तुमची घरां उरलेली आशिल्ली. हांगा 90% लोक आसा पळय ते मुडकार एक्ट अंडर आसा. हांव चॅलेंज करता, म्हाका सांगचें, जी दारोडकार सांगचे ना राजेंद्रान सांगचें, ह्या दोनूय मतदारसंघात 90% पीपल आर अंडर मुडकार एक्ट. आसा काय ना? आता हो कायदो कोणी केलो? भाऊसाहेब बांदोडकारान केलो, मोगो पक्षान केलो. त्या खातीर तुमचे घरदार शाबीत उरले. तुम्ही कोर्टात वचून तुमच्या नावार ती जमीन करून घेवना ही तुमची चूक. पूण कोर्टात वचून जर तुम्ही तुमची जागा तुमच्या नावार करून घेतल्या जाल्यार आज तुमकां इजिली घरूय बांदपाक मेळटा. त्याचं रिस्ट्रिक्शन मात्र आसा. मित्रांनो, एक लक्षात दवरा, शिक्षणाची गंगा जशें राजेंद्र बाब कोरगांवकारान सांगले ताणी हाडली. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ताणी हाडले. धरणां कोणी हाडली? धरणां
दोन्ही मोठी धरणं जी गोंयांत जाली, साळावले आणि आमच्या केरी आणि त्यानंतर मांडवी, हे सगळे मोगो पक्षाचे कार्य. मोगो पक्षाक ज्याणी कोणी कित्याक कितें केलां तें आज टिकुना. हांव एकूच एग्जांपल दिता. तुमचे मांद्रे मतदारसंघांतलो रमाकांत बाग खालप हांव मानता. केदो व्हडलो लिडर आसा खंय हांव तिकीट द्याव तिकीट म्हणून फिरता. कित्याक लागून? कारण मोगो पक्ष सोडलो. रवी नायक केदो व्हडलो लिडर, समाजाचो लिडर. आज ताजी स्थिती ताणें निर्माण केल्या. दयानंद नार्वेकार कोणी नाव घेया, जे आमचे लिडर जाले आणि ज्यांनी पक्षाक ताबा धरपाचो प्रयत्न केलो ते ह्या संवसारांत पॉलिटिक्सांत टिकून. हांव राजकारणाचेर उलयतां. आणि मोगो पक्षाच्या आमदारांनी केन्ना, जे आतां जिवंत आसा जाणटे जाल्या, तांणी केन्ना बसपुरी करूं ना. बसपुरी म्हणजे कितें? करप्शन. जे कितें आयले सत्यान रावले, सत्यान काम केलें. काडा आनी पळया, कोणी काडा, तुमच्या मनात काडा. इतिहासाक वचा. 50 वर्सांच्या पयलींचो इतिहास काडा. आमदार कितले जाले, त्या आमदारांची आज परिस्थिती कितें आसा ती घर वचून पळया. म्हणजे तुमकां ताची नोंद द्यायची. मित्रांनो, मोगो पक्षाचें कार्य हे गरीब लोकांक हातभार दिवपाचें आणि त्या खातीर आज पर्यंत मोगो पक्ष कार्यरत आसा आणि हांवूय बरोसर मोगो पक्षांत रावतलो अशें आमचो कारभार खूब बरो उलयलो. हांव मानता ताका. सत्यान वागपी अजून पासून मोगो पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून काम करता. आनी काही प्रश्न ताणें मांडले. काही गोष्टी चुकताय बी. मनीस चुकना अशें म्हणना. आमी सुद्दां घरा कडेन जेवण करता आसतना चुकता. आमी सुद्दां काम करता आसतना किंवा पेपर बरयता आसतना भुरगो चुकता. येता पूण तो कितें उलयता. पूण हे सगळें सुदारपाची आवश्यकता आसा. आनी तें कोणाक? आमच्या देवी भगवती, देवी महालक्ष्मी ती कितें म्हणा, नमस्कार नवयंत्रम तदपि जनदान. ही कितें? ही प्रार्थना कितें सांगता? ही प्रार्थना सांगता की हे देवी म्हणजे कोण? आवय. जशी आवय ताणें सांगलें की भुरग्यांक माफ करता, तशें आमचे जे अपराध आसा ते देवी कडेन गेले नंतर ती आमकां माफ करता. हे देवीचें हे आसा. आनी त्या खातीर बोडगेश्वरा कडेन वता आसतना तुकाच घेवन वता. कारण आमचो दरद आसा. हांवूय गोरगां म्हणटा मोगो पक्ष हो तुमी वाडोवपाक जाय. दिता हांव सदांच म्हणटा. सुनील ढवळीकारांनी 10 वर्सां राजकारणांत आसलो अशें धरून जाता. पूण आमकां यंग जनरेशन जाय. मोगो पक्षाक यंग युवती जाय. मोगो पक्षाक यंग युवक जाय. कारण मोगो पक्षाची ध्येय आणि धोरणां ही स्पश्ट आसा. आमी एक डिसिजन घेतलें मोगो पक्षान आनी ठरयलें की अंदू 65 वयले मनीस 3 जाण सोडून आमच्या सेंटर कमिटी आसचें. तशें आमी केलें. हेच फुडलें धोरण आमी युवा वर्गा कडेन दितले. कारण 50 वर्सांचे भुरगे, 40 वर्सांचे भुरग्यांक आमी आमचे कार्यकर्ते म्हणून थारायतले. आनी फाल्यां सकाळी हातूंतलोच एक मनीस आमदार म्हणून थारायतलो आनी कर्तव्य सिद्ध करतलो. आज म्हाका खूब उमेद जाता. राजेंद्र कोरगांवकर आनी ताचे बरोबर कितलेशेच मनीस आज आमचे मदीं आयिल्ले आसा. हांव उतर दिता राजेंद्र कोरगांवकाराक की मोगो पक्ष हो तुजो पक्ष, ह्या मातयेचो पक्ष, ह्या भुमिपुत्राचो पक्ष आनी हो तुमकां सांबाळटलो, तुमकां वयर काडटलो. त्या बद्दल तूं म्हणटा. आज आनी एक गजाल म्हणटा. प्रवीण आर्लेकरान आमचेर आरोप केलो. प्रवीण आर्लेकरान, हांव फक्त हांगा पत्रकार आसा म्हणून हेचें स्पश्टीकरण दिता. प्रवीण आर्लेकरान आमचेर आरोप केलो. आमचेर म्हणजे म्हजेर न्हय, कमिटीचेर. आनी म्हाका तें आवडलें ना. आमी जेन्ना उमेदवार डिक्लेअर केले तेन्ना क्वेशनरी केले बेळगांव व्हरून. तांकां 26 तारखेक आमी बेळगांव गेले आनी 26 तारखेक आमी क्वेशनरी केली. आनी ह्या क्वेशनरीचेर ताणें कितें बरयलां तितलें हांव सांगता. इम्पॉर्टंट तितलें सांगता. खूब आसा तें. पयलो प्रश्न आमी ताका विचारलो. पयलीं सांगता ताका नेम ऑफ द कस्टोडियन्सी घाल. पेडणे म्हणून घातलें. नेम ऑफ द कॅन्डिडेट घातलें प्रवीण
संकळ घातलो, फोन नंबर घातलो. ताका पयलो प्रश्न आमी विचारलो, whether you are seriously interested in contesting upcoming election of Goa Assembly of 2022 under the banner of MGP with lion as a symbol. ताणे बरयलें yes. आयका ना, हांवें बरोवना हें, ताणे बरयलां. मुखार बरयलें yes. I am seriously interested to contest upcoming assembly election under MGP. दूसरा प्रश्न ताका विचारलो. Kindly note that it is very difficult to contest alone. म्हणजे कितें? एकूच पार्टी एमजी घेवन आमकां 40 मतदारसंघात वचपाक डिफिकल्टी आहा. Give your suggestion that for which party we should go for alliance and the reason behind it. आम्ही ताचे कडेन रिजन मागला. म्हणजे कितें? कारण. रिजन म्हणजे कारण की आमकां ह्यो पार्टी कडेन आमी एलायन्स कित्याक करपाचें, तातूंत तो बरयता. आतां आन्सर आयका. येस, alliance is required as per party's decision. What do you mean by this? पार्टी जे कितें डिसिजन घेता, म्हणजे सेंट्रल गव्हर्नमेंट सुदीप ढवळीकर न्हय, सेंट्रल कमिटी जे कितें डिसिजन घेता आपल्या मान्य आसा आनी खूब आसा. What is your expectation? Full support from the party. What is your financial etc. ते सुद्दां विचारना. How much money you are ready to spend? Whether you require. कारण प्रत्येक फावटी हे हांव कित्याक वागता, प्रत्येक फावटी म्हणटा आपल्याक पयशे, आमी पयशे पडटा, चीनाक पयशे पडटा, प्रताप फडते पयशे पडटा, मदन नायक पडटा, राघोबा गावडे पयशे, खुद्द कशाळकार अपक्ष असून पयशे पडटा काय ना? पडटा, ताचे पयशे पडटा. कोणा हॉस्पिटलाक वचचें पडलें की तुका हें कामूच आमचें. हे आमचें जर काम आसा तें आमी कामूच करपाक जाय. आनी हे आमी जर काम करना, कोणाकूय जर हॉस्पिटलाक व्हरपाचें काम आमी करना, कोणाचेर फ्लड आयलो, फ्लडान हांव स्वता लोकांक मदत करपाक हे सगळें काम करता निस्वार्थीपणान लोक पक्ष करता. अशें इंटरव्यू घेना पडलो आनी हें बरोवन दिलें ताणें. हो फोटो म्हाका जाय. ह्याचेर 3 सायन 4 सायन आसा. स्वता ताजी सायन आसा. दीपक ढवळीकर जो अध्यक्ष आसा ताजी सायन आसा. अनंत नायक जो ट्रेजरर आसा ताजी सायन आसा. स्वता प्रवीण आलेकराची सायन आसा. आनी जो कार्याध्यक्ष आसा प्रताप फडते आमचा नमस्कार, ताजी सिग्नेचर आसा. हे फक्त हांव निदर्शनाक हाडटा पत्रकारांक की हे खरें तो सांगता तें फोट. युती जी केल्या ती लोकां खातीर केल्या, गोंयच्या जनते खातीर केल्या, भुमिपुत्रा खातीर केल्या. आनी युतीचें स्पश्टीकरण हें आमी सगळ्यांक दिलां आनी त्या खातीरूच मागता येता त्या 3 दिसांक आनी कोड ऑफ कंडक्ट 10 तारीख पर्यंत केन्नाय येतलो. बाबराजे नार्वेकार फाल्यांच्यान कामां लागतलो. महिला आघाडीक सांगता आमच्या की सगळी गृह स्किमांची कार्डां बेगिनात बेगीन करा, कारण एकदां कोड ऑफ कंडक्ट आयले बरोबर आमी तें बंद करता. मागीर तुमकां आमकां इलेक्शन जातकीर आमी तें करतले आनी तेय बी आमी निवडून येवपाक. हें लक्षात दवरा. सरकार आमचें आसपा जाय. त्या खातीर तुमी कार्यरत जावचें. बाबराजेन हो तुमचो सुपुत्र, ह्या पेडणेकाराचो सुपुत्र, गोंयचो सुपुत्र, ह्या मातयेंतलो धरती मातयेंतलो पुत्र तुमचो कॅन्डिडेट म्हणून आमी फाल्यां डिक्लेअर करता. ताका योग्य मार्गदर्शन करा, योग्य तरेन ताजे बरोबर प्रचार करा आनी भरपूर मतांनी बाब राजे नार्वेकार दाखोवन दिया तांकां. भारतीय जनता पक्षाक, काँग्रेस, कोण जे आहा, जे कोण हांगा रावता तांकां घर धाडा अशें तुमचे कडेन मागता. आनी 3 घोशणा करता म्हजें भाशण सोंपचे पयलीं आनी तुमचे रजा घेता. मगो पक्षाचा, मगो पक्षाचा, मगो पक्षाचा. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक 2022ची युनीक परबी दिता आनी येता त्या निवडणुकेक मतदान करपा खातीर जागृत रावा अशें नमूद करता आनी शिवबाक निवडून दिया अशें मागून 2 शब्दां. धन्यवाद साहेब. मी आपले मनोगत व्यक्त केल्याबद्दल. विजन आणि मिशन हे समज एक आसत आमचे, तर आमचे विजय हे पक्केच आसा. विजय आमकां मेळटलेच. आणि
नियतीक मंजूर असले जाल्यार तुमी आमी येता त्या निवडणूक 2022 सीएम म्हाका दिसता तुमीच आसतले हेचेर काय आमकां काय चुकी ना आसा आनी तुमीच आसतले आमी मानून चलता. आता शेवटचे भाग म्हटले आमचे वोट ऑफ थँक हे आमचे वारखडचे संजय तुळसकर यांच्या हातीन दिता. नमस्कार. कार्यक्रमाचा भाग शेवटचा भाग म्हणजे आभार प्रदर्शन. जसे मोगोचे नेते यांनी म्हाका एक नमस्कार. आमचे मगो पक्षाचे कार्यकर्ते पयर जेन्ना आमचो आमदार दुसऱ्या पक्षांत गेलो तेन्ना काही कार्यकर्ते आमकां सोडून इतर पक्षांत गेले. म्हाका तांचे कडेन नम्र विनंती की बेगिनात बेगीन ताका आतां सोडा आनी परत आमचे कडेन या. आमचे तुमचे झगडे ना. आमी तुमकां आदारान आमच्या पक्षांत घेता, योग्य स्थान दिता, योग्य तुमची कामां करपाचो प्रयत्न करता अशें नमूद करता. आनी जेन्ना जेन्ना तुमी पक्षांत येतले तेन्ना तेन्ना आमची सेंट्रल कमिटी येवन तुमकां पक्षांत परत घेतली. देव बरें. धन्यवाद सर. जे रजिस्ट्रेशन सांगलेले आहा ते रजिस्ट्रेशन काउंटरार सगळी रजिस्ट्रेशन चालू आहा, सगळ्या तिथेचो लाभ घेवचो.